विद्यार्थ्यांनी आताच आपल्या फुडाराचो विचार करचो पडटलो। फाल्यां खातीर रावचें न्हू। तुमकां कोण जावपाचें आसा तें आयजूच निश्चित करात। तुम्ही चिंतला तेच प्रमाण आतांचे ताचेर काम करपाक सुरवात करात। खरें यश अशेच तरेन सुरू जाता। मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंतान विद्यार्थ्यांक उद्देशून सांगलें। गोंयांतल्या विद्यार्थी खातीर करियर दृश्टिकोन नव्यान आकार दिवपाच्या हेतान पणजे गोवा करियर नॅव्हिगेटर 2025 उक्तावण जालें। कला अकादमीत ही कार्यावळ जाली। मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंतान वरिष्ठ सरकारी अधिकारी, शिक्षण तज्ञ आनी 600 वयर विद्यार्थी, शिक्षक आनी पालकांच्या उपस्थितीत हो उपक्रम सुरू केलो। Careers that are available in today's time, the thoughts, the awareness, the modalities, the whole lot of things behind each and every of these careers, their entrance exams, the colleges, the admission process is percolated to the child in the last mile. Every single child deserves correct information, and today's era with technology there is overload of information, and that's where we have to separate the boys from the men and the girls from the women. The right correct information should percolate. The best way may not be at times maybe a Google or ChatGPT, but also along with that, if the entire education system within your state comes together and provides those career guidance in the form of the sessions that started today, whole lot of these things will culminate in you trying to discover a great career choice for you, because the next 5-7 years of your life, children, will decide the next 50 to 70 years of your life on this earth, and it is the right time now. It's now or never. It's shape up or ship out. It's the time to make our birth on this earth of some worth. एक ठरयात की ह्या प्रोग्रामाच्या उपरांत भायर गेल्या उपरांत निदान आज सांजे पर्यंत विचार करात आनी आपूण कोण जातलो, आपल्या करियर चॉयस आपलो कितें, आपल्याक आपले करियर कितूर घडोवपाचें आसा, इट इज डिसायड करात आतांच। जो पर्यंत आमी डिसायड करिना तो पर्यंत आमी ते अचीव करपाक पावचे ना। म्हणून ते जर अचीव करतले आसत जाल्यार ते आतां डिसायड करप गरजेचें आसा। म्हणून हांव परत एकदां तुमचो चड वेळ घेवचो ना, कारण तुमचो ऑलरेडी फुडलें सेशन आनी वरभर तरी चलतलें आसतलें, 1 वर। स्वामी विवेकानंदाच्या शब्दांत जर सांगपाचें जालें आसत, कारण प्रत्येक युवकाक स्वामी विवेकानंद इज आयडल। अरायज अवेक अँड स्टॉप नॉट टील युअर गोल इज अचीव्ड। चलात, उठात, जागे जायात आनी तुमचो गोल लक्ष्य साधीपर्यंत थांबू नकात। अरायज अवेक अँड स्टॉप नॉट टील युअर गोल इज अचीव्ड। म्हणून हांव तुमकां रिक्वेस्ट करता, हीच वेळ आसा, योग्य वेळ आसा तुमचें करियर ठरोवपाची, आनी तें तुमी करियर करतले हाची हांव अपेक्षा करता। देर इज अ BMS, देर इज अ BHMS, बॅचलर मागीर BMS धारगळ गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचे आयुष डिपार्टमेंटाचे सगळ्यात वन ऑफ द बेस्ट कॉलेज इन इंडिया आयज खंय आसत जाल्यार ते धारगळ आसा, गोंयांत आसा।